पाड पडटा शेवडीचे लोकांच्या जीव वयतात चर्चा तेन्ना सरकारा कडेन मागता तेन्ना ताबडतोब हे रिपेर करचें अशें म्हणून. कोंकण रेल्वे रोड खणून दवरिल्ल्यान अपघातांत वाड जाल्या. सरकाराच्या आदेशाप्रमाण रस्ते खणप बंद जाल्यात खरे, पूण खणिल्ल्या रस्त्यांचे कितें पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात ते कोंकण रेल्वे स्टेशन रोड म्हणटा हेका. ह्या स्टेशन रोडार आसात आनी हो रोड मडगांवच्यान जो आसा हो रावणवाडा व्हरता. रावणवाडा साकून केप्यां, सावड्ड्या, कुंकळे ह्या रोडा मेळटा. पूण आज हो जो रोड आसा स्टेशन रोड हो मरणाचो रोड जाले कडेन आसा. हांगा जे सिवरेजी खातीर डिगींग केल्लें हें डिगींग तशेंच आसा. आनीक हेतूंक कितलींशान मोडटात, कितलींशान हातपाय मोडटात. पयर कलेक्टरान ऑर्डर काडली की 15 तारखेच्या आपूण डिगींग करपाक दिवपा ना म्हणून. पूण कलेक्टरान ऑर्डर काडली खरी, पूण ती ऑर्डर काडटरेक हांगा कितें जालें तें पळयात. तेणी डिगींग बंद करची म्हणून ऑर्डर काडली, पूण जे डिगींग केले कडेन आसा ते सारकें करची म्हणून ऑर्डर काडना. हांगा खंय तरी एडमिनिस्ट्रेशन हें सारकें चलना आनी तांकां कळना. तांकां फक्त बंद करपाक कळटा एडमिनिस्ट्रेशनाक, पूण हें सारकें करपाक तांकां कळना. हांगा एवरीडे लोकांली गाडी पिड्ड्यार जातात. 10 मिटरांचे रोड खणले कडेन आसा, तशें धापून दवरले कडेन ह्या बॅरिकेड्स घातला. ह्या बॅरिकेड्साक कितें उपाय? ह्या कितलेशे लोक फोंडा पडोवन मेले कडेन आसात. तुमी आनी मोडची म्हणून वाट पळयता काय कितें? हेचे खातीर PWDचे जे कोण ऑथॉरिटी आसा तेणी बेगीच्या बेगीन येवन हें सारकें करचें आनी हें काडचें. आनीक हांगा जे बॅरिकेड घातला ते काडचे आनी हेजेर बरें सोलिंग करून लोकांक रिलीफ दिवचो म्हणून मागतात. पुराय गोंयांत खणिल्ल्या रस्त्यांक लागून अपघातांच्या आंकड्यांत वाड जाल्या. सरकाराची आडनदर काय कंत्राटदाराची घाळपणां? लोकांक प्रस्न पडला. देखीक मडगांव सावन रावणफोंड वचपी कोंकण रेल्वे रस्तो सिवरेजीच्या कामाक लागून रस्ते खणल्यात, पूण तो जाग्यार घालपाक भोवतेक कंत्राटदार विसरलो जावये. हांगा अपघात जायत आसात खंय हाचेर दखल घेवपाचें थळाव्यांनी मागला. हे जे रस्तो कोंकण रेल्वे कडल्यान सारको रावणफोंड पसून फोडून दवरलेला. आता 1 म्हयनो जालो तेंच्यांनी ते फोडला आनी ते बॅरिकेड घालून दवरल्यात. कंप्लिटली एक रोड तो सारको ब्लॉक जाल्लो आसा आनी हेवटी हजारांनी लोक येता वयता. कोंकण रेल्वे हेजे व्हडलें आमगे मडगांवचें स्टेशन लोक दिसता सांगपाक पसून. हें जे एडमिनिस्ट्रेशन सद्या आमचें चल्लां तें कितें चल्लां म्हाका कांय खबर ना आनी हेजेर कोणी वासपूसय करना. 1 म्हयनो सुमार जालो हें घालून दवरल्यात आनी सगळी हालत ह्या रस्त्याची खराब. कसलें एडमिनिस्ट्रेशन हें असले म्हणून लोक करतात. तेंच्यात ते सोलिंग करून तेजे वयल्यान तो रोलर घालून ते एटलीस्ट लेवल तरी कर. डामर घालना जाल्यार हांगा लोक बोब मारता सारके. दिनेश म्हणटा तूं तरी सांग रे लोकांक, तूं BJP आसा कितें करता काय म्हणून हे लोकांक कितें म्हणून हांगचे गाडी चलोवपाकूय मेळना न्ही. 2 वे रोड आसो म्हणून एक रोड सारको ब्लॉक जाता. गेलो खड्ड्यां पडटा. तशें इन्सिडंट वास्को जालो पळय, गेलो डायरेक्ट तो बाडो खाणा पडून मेलो. अशें जातकीर मागीर मिडिया जागी जाता, मागीर आमचे मिनिस्टर बी जागी जाता. करया तांकां फायन दिवया, तांकां ब्लॅक लिस्टार घालया. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर.